Why is the BJP silent on the Bastara assault case? Is it because someone connected to the party is involved? I demand the Superintendent of Police to release PSI Bablo's call records, as we suspect a connection between the PSI and the accused, potentially even a BJP member. The investigating officer should be relieved of duty immediately. Carlos Alvarez Ferreira. एक बीजेपीचो कार्यकर्ता कोर कमिटी मेंबर आल्दोना ब्लॉक बीजेपी मंडल तिंगाचो तो एक अक्यूज्ड आसा तो पळोन आसा आनी पेपराचे नाव येयले ते तुलसीदास शेट्ये तो मोडे आसा एकलो बीजेपीचो कार्यकर्ता तेणे व्हिडिओ काढलो सांगपाक गॉडफादर आसात आणि एक ॲडव्होकेट आसा हांवें चौकशी केली कोण तो म्हाका कळ्ळें पण म्हाका जाय आसलेले कॉन्क्रीट प्रूफ ॲडव्होकेट अरेस्ट केलो आणि तो आज सध्या भितर आसा तेजो चेडो तो आणि हो तुलसी म्हणटात ताका तो आता हार्डली 15 दीस पयले बीजेपी मेळाव्यान सेकंड रो बसून आशिल्लो आणि थिंगा म्हाका दिसता तेगे पाकट फुटले आणि ते पाकट फुटले देखून तेका दिसले आता म्हाका सेवाचो पावर आसा आणि गुंडागिरी करपाक जाता माय क्वेश्चन इज द बीजेपी अ den of criminals? आज पळय तूं इतले मारपाक बेटी बचाओ बेटी पढाओ म्हणटात बायले मारूं वयतात प्रेग्नंट बायलेकू केसलो रायट आसा तुमकां हांवें सांगलेलें की इन्व्हेस्टिगेशन आसा तो हांव खुश नाशिल्लो हांव डिवायस स्पीक रिजन्स मुगे सांगलेले आनी हांवें डिमांड केल्लो की तो आयो आसा तो बाबलो परब म्हूण PSI तेका काडपाचो तेन्ना अंजुनचो PI आशिल्लो तेका चार्ज आशिल्लो आतां म्हापशेचो PI रिज्यूम जाला निखिल आनी तेकाय सांगला तेणें सांगला ते रावतात म्हूण कोण सिनियर PSI येवपाक पूण इन्व्हेस्टिगेशन इन माय व्यू हांवें बोवाड गोत्री हांवें आवाज काडलो तेन्ना 3 जाणां अरेस्ट केले सेम डे फुडें कितें जालां काय जालें कित्याक काय जालें आमचे लोकांक दुबाव आसा हे लोक आता बीजेपीचे जाल्यार तेगे गॉडफादर कोण बोवाड करतालो तो बीजेपीचो कार्यकर्ता गॉडफादर आनी गॉडफादर बायसोन दी फुडें येवन दी आनी सांग लोकांक सांग दी कित्याक तो लिपोन आसा तो हे ते बीजेपीचे नाव यूज करून मिसयूज करून ते प्रोटेक्शन घेतात तूं चिंत असले लोक आसात जाल्यार पॉलिटिकल पार्टी आणि पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन करपा आसात तेन्ना कबूल करनात तेन्ना लोकांचो बावार्थ पुलिसाचे वयता लॉ अँड ऑर्डर कॉलॅप्स जाता आणि पळय तुमी काल हांवें आयकला अमन शिरोडकर म्हूण आसा विवेक शिरोडकराचो भाव तो पुलीस स्टेशनार गेल्लो काय आनी म्हाका सांगला तो गेलो तेन्ना तेका तेणें पळयला हो PSI बाबलो परब आनी एक्यूज बरे हॅपीली बसून आहात गजाली करता तो सांगपाक लागलो तो इन्व्हेस्टिगेशन करता आनी कोणाक घेवन आशिल्लो तो थिंगा तेणें म्हणलें ते आशिल्ले तेश कोन्न ते पिकनिका येयले अशें करून गजाली चालू आशिल्ली ते फॅमिली शिरोडकर फॅमिलीक दुबाव आसा की बाबलो परबाक आनी हे फॅमिलीचे कसले कनेक्शन आसतले कनेक्शन म्हणले कसले सोयरी आसतले कनेक्शन आनी आमी डिमांड करतात SP कळे की बाबलो परबाले कॉल रेकॉर्ड डिटेल्स काडपाचे ते आयले तेन्ना इवनिंग आयले तेन्ना थिंगा पुलीस स्टेशनार आणि ते नेक्स्ट डे पासून पळोवपाक तेणें कोणाक फोन केले
कोणाचे फोन आयले तेका आनी एजेर कळटले तो लोकांक कितें वॉर्निंग दितालो अक्युज्डाक, नाल्यार कोणा फ्रेंडाक सांगतालो, तेका कोण गॉडफादराचे कॉल येयले एक्शन घेवं नाका. आता हांव एक प्रश्न विचारूंक सोदता. बीजेपी आता लॉ अँड ऑर्डर हुई जाली जाल्यार रोखडे उडकी मारतात. आतां बीजेपी कित्याक थंड आसा? एक उत्तर कळ्ळो ना, जाप केलो ना, एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन ते रोखडे धांवतात प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक आनी आमकां केन्ना आसत तेन्ना चान्स आमकां अटॅक करता. आतां ते ओगे कितें आसा? 2 दीस जाले, तिसरो दीस आयज ते कितें ओगे आसा? तुगे मनीस भितर आसा जाल्यार तुमी स्टोरी चेंज करूंक सोदतात. भितरल्यान एक बायल आसा थिंगा, प्रेग्नंट बायल, तुजे रिस्पॉन्स कितें? हांवें परत आयज PI को उलयलो, हांवें सांगलां कितें जालां. नो, वी आर ट्रायिंग टू ट्रेस द एक्युज्ड. कित्याक ते कित्याक डिले? आतां ते नाच करूंक सोदतात आनी मागीर टोन डावन करूंक सोदतात. आमचे लोक सोडचना आनी आमी सोडचना. कित्याक असले कितें केलें जाल्यार तुमची फूल गोंया अफेक्ट जातली आनी असले दादागिरी आनी गुंडागिरी फ्लरिश जातली. ते प्रोटेक्टर म्हूण आसताले, गोवा प्रोटेक्टर म्हूण तूं आयकलोले, आतां ते गेले त्या सायडीन. ऑनलायन तांकां लिसांव दितात जाल्यार, शिक्षण दितात जाल्यार तांकां. आनी हे सगळे आतां सगळे भायर सरतात. सगळे आमगे आर्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीत सगळे बॉल चलतले. हेच येतात नांव पिड्ड्यार करपाक आनी असले लोक आसात तेन्ना गोंयांत नॉर्मली हांव म्हणटा हे झगडी करपाक आमचे न्ही म्हणून, पण आमचे आसात जाल्यार रोखडे तुमी पळोवपाक जाय तेजे बॅकग्रावंड आनी तेंचे एफिलिएशन. त्या लोकांक दिसता आनी लोक चिंता की आमकां आसा पावर म्हणून. सेकंड रो बसून आहात तेन्ना ते रोखडे पावराचे दाखयतात. आमी तुमकां फोटो धाडलो, फोटो दिता, सर्क्युलेट करतलो, दाखोवपाक मेळावान सेकंड रोन बसून आहात म्हणून. होच तो तुलसी.